नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता आळेकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. राज्य सरकारान डंप पॉलिसी अधिसूचित केल्या. 23 नोव्हेंबर 2007 ते 11 सप्टेंबर 2012 मजगती लीज वाठारा भायर स्टॉक केल्ल्या मिनाचे डंप हाताळप हे पॉलिसीक लागून सरकाराक आतां शक्य जातलें. 700 मिलियन टन लो ग्रेड मीन डंप सरकार हाताळटलो. वर्साक 25 मिलियन टन मिनाच्या निर्गतीची वाट मेकळी. राज्य सरकारान डंप पॉलिसी अधिसूचित केल्या. 23 नोव्हेंबर 2007 ते 11 सप्टेंबर 2012 मजगती लीज वाठारा भायर स्टॉक केल्ल्या मिनाचे डंप हाताळप ह्या पॉलिसीक लागून सरकाराक आतां शक्य जातले. डंप पॉलिसीत कांय नेम थारायल्यात. लीज वाठारा भायर सांठयल्लो आनी मायनिंग प्लानांत दाखोवंक नाशिल्लो डंप बेकायदेशीर थारतलो. जे डंप प्रायव्हेट सुवातींनी आसात मात तांची फी भरल्या ते संबंदीत कंपनींक हाताळपाक मेकळीक दिल्या. जो डंप सरकारी सुवातीन आसा ताची सरकार पावणी करतलो. लीज होल्डरांक डंप 5 वर्सां भितर काडचो पडटलो. ह्या डंप पॉलिसींतल्यान 700 मिलियन टन लो ग्रेड मीन डंप सरकार हाताळटलो. वर्साक 25 मिलियन टन मिनाचे निर्गतीक वाट मेकळी. Bureau report, Prudent. सनातन धर्माचो अर्थ वेगळे तरेन लावंक जायना. धर्माचेर नाका जाल्लें उलोवप न्ही. दक्षिण भारतात सनातन धर्मा आड नाका जाल्लो वाद केला म्हणून राज्यपाल पिल्लई उलयलो. आदी राष्ट्र मागीर धर्म आनी राजकारण म्हणून राज्यपाल उलयलो. इंडिया अलायन्साच्या डीएमकेच्या स्टॅलिनान सनातन धर्म नश्ट करपाचे वाद केल्ल्यान राजकारण पेटलां. Sanatan Dharma means it is a part of dharma. Gandhiji and all other national leaders stood for dharma. The word dharma is not having equivalent meaning in English. Always it is saying religion, but it's something beyond that. And Bhishma once said, if dharma is there, even no need of a king. That was our original concept. And through dharma we will have to make a society. And against dharma, Sanatan means permanent, India's culture and tradition. Not it has to be interpreted in any other form. So that is an unwanted dispute willfully made in southern part of India. That is unfortunate, unwanted, and these types of things I am requesting we will be nation first, religion and politics second. That should be the consideration. Okay. गोंयकारांक ऑनलायन टॅक्सी सर्व्हिस घेवंक मेळची म्हणून सरकारान गोवा टॅक्सी ॲप पणजे लॉन्च केलें. पर्यटकां मदीं सुरक्षेची भावना तयार जाल्यार संख्या वाडटली. हे ॲप हे दिशेन म्हत्वाचें पावल म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो. 500 वयर टॅक्सी ड्रायव्हर खंय ॲपाचेर नोंद जाल्यात. ॲपाक जोडिल्ल्या ड्रायव्हरांक खंय विडो प्रोग्राम, पेन्शन, लग्नाक अर्थीक मजत, भुरग्यांक स्कॉलरशीप मेळटली. जेन्ना आमी म्हणटा की सगळे इजिली अवेलेबल करून दितले, टॅक्नोलॉजीचो यूज करतले आनी तांकां जेन्ना दिसतलें तरी then safety is more important आनी ती सेफ्टी गोंय सरकारान आपल्या बद्दल घेतल्या. क्वॉलिटी ट्युरिस्ट जर आयले जाल्यार ताजो गोंयकारा खातीर म्हणजे मागीर जावं तो शॅक पासून टॅक्सीकार आसत किंवा इतर गोंयकार आसत तांकां खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो, सरकाराकूय ताजो फायदो जातलो. ताज्या खातीर सातत्यात जर क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येतले आसत जाल्यार आमी क्वॉलिटी सर्वीस दिवपाची गरज आसा. ती क्वॉलिटी सर्वीस म्हाका दिसता टॅक्नोलॉजीचो यूज करून आमी दिवपाक जाय आनी ह्या ॲपाचो आमी सातत्यात म्हणटा it is an accident कमी जावपा खातीर आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात, हांव मुद्दामून म्हणटा एक्सिडंट कमी जावपा खातीर हेजो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कशा पद्दतीन हो फायदो जावपाक शकता तो. गोवा मायल्स एक प्रायवेट एंटिटी, आमी आमचें एप आमकां आसलें जाल्यार आमी करूंक पावतले आनी आमी चलोवंक पावतले म्हणून. आज हो संकल्पना जेन्ना माविन गुदिनो आनी हांव आनी मुख्यमंत्र्या कडेन बसले तेन्ना we came with the idea of Goa taxi. This Goa taxi app हो एप सरकारान तयार केला free of cost, which is being handed over to the people who are running these taxis. जे गोंयचे टॅक्सी भाव आसात तांणी ही टॅक्सी चलोवची, तांणी तांचे म्हणून एप म्हणून वापरचें. कित्याक टॅक्नोलॉजी सगळ्या कडेन आयल्या, जगभर टॅक्नोलॉजी आयिल्ली आसा आनी हांव सदांच म्हणटा की technology cannot be avoided anywhere. सरकारान तांकां स्किमी 4 काडून दिल्ल्यो आसा which they have to accept and go ahead. एक आमी काडल्या is widow scheme. समज खंयची टॅक्सी भाव ना जालो जाल्यार ताजे बायलेक कितें विडो पेन्शन मेळचें. दुसरी समज टॅक्सी भाव 60 वर्सां क्रॉस जालो जाल्यार ताका तांच्या भितर पेन्शन दिवपाचें तांणी चिंतलें, तांणी इंडिपेंडंट डिसायड करचें. तिसरें मॅरेज समज भुरग्याचें आसा कितें टॅक्सी भावाचें तांच्या फॅमिलीन आसा तांकां हेल्प करपाक जाय जाल्यार तें केलां. आनी चवथी स्कॉलरशीप भुरग्यांची, कितें भुरगे शिकचे म्हणून. ह्यो अश्यो येवजण्यो काडून आमी 4 स्किमी तयार केल्या which is a part of this scheme. आज आमची उलोवणी आनी आव्हान आसा आमच्या सगळ्या टॅक्सी भावांक की तुमी आज जितले बेगीन टॅक्सी ॲपार येतले तितले तुमकां फायदो जातलो. गोंया मुख्यमंत्र्यान गोवा नवो नवो एअरपोर्ट ओपन करतकच पर्वरीचो आमदार मंत्री रोहन खंवटेन आपले भलायकेचो हुस्को करचो न्ही, पर्वरीच्या वाडट्या गुन्यांवाचेर जाप दिवची, काँग्रेस फुडारी गिरीशाची जाप. पर्वरी मंत्री आमदाराच्यो एक एक हरकती पळयल्यार पर्वरी फायल्स फिल्म जातलें. आदोगाद आल्बुकार्का आड फटीच्या कागाळीत खंय रोहनाचो हात, गिरीशान प्रुडंटाच्या बातमेचो दाखलो दिलो. रोहन खंवटे म्हणपाक लागलो मागे सोडियम लेवल देंवलो म्हणून ते खंयच्याच जे प्रश्नाचें उत्तर दिलें ना, जे आमी इशू रेज केल्ले तेजेर कांयच उलयलें ना. सो हांवें काल म्हाजी सोडियम लेवल टेस्ट केली आयज आनी ताका दाखयलें की सोडियम लेवल नॉर्मल आसा. आतां हांव कितें उलयता तरी आयकाय आनी तेजेर उत्तर दिवं, कारण ते इशू जातकच. सो हायकोर्टान कितें म्हणलां की जे डॉक्टर आल्बुकेर हाचेर फॉल्स कंप्लेन केल्ली आनी ती कंप्लेन करपाक रोहन खंवटे मोर्चा घेवन पुलीस स्टेशनार गेलो. सो त्या हितूंतल्यान सब गंभीर इशू, एक मिनिस्टर पुलीस स्टेशनार वयता आनी कंप्लेन रजिस्टर करून घेता आनी हायकोर्ट म्हूण ती क्वेश्च करता. सो तातूंत सगळो रोल्स आशिल्लो तो रोहन खंवटेचो आशिल्लो. पुलिसांचेर दबाव वाडटा, पंचायत सेक्रेटरीचेर दबाव वाडटा आनी एक सगळें भयभीत वातावरण जें पर्वरी करता त्या हेजेर आमी आवाज उठयल्लो आनी त्या संदर्भात ताका आयज परत प्रश्न विचारलो, तूं हेजेर तूं स्पश्टीकरण दी. सरपंचाक एक पुलीस ऑफिसराक सांगून धमकी दिता, तूं आपल्या बरोबर रावलो ना जाल्यार तुजेर पुलीस कंप्लेन रजिस्टर जातली. सो त्या संदर्भानूय हें केलें. ताजे नंतर डेप्युटी सरपंचाचे नो कॉन्फिडन्स जाता, ताजो पंचायत सेक्रेटरी हो बरो ना जाता आनी तें बरगडटा. ताजे नंतर तांकां हायकोर्टाक वचून हायकोर्ट ते फिक्स करता आनी ते नो कॉन्फिडन्स मोशन मागीर पास जाता. विलस मेहतराचो जो व्हिडिओ व्हायरल जाला त्या हेजेर, कारण तो लोकल आमदार आनी थंय ताका एक आरटीआय एक्टिविस्टाक जावन मारलो वयता, थंय ओपन स्पेसीस कितल्योश्योच विकल्यो वयता, इलिगली कन्वर्ट जाल्ल्यो वयता, फॉर्ज्ड अलॉटमेंट जाता. सो ह्या हेजेर लोकल आमदार म्हणून तेजें स्पश्टीकरण आमकां जाय आसता. गिरीशाक कोण तरी सांगता म्हणून तो आपल्या आड उलोवंक लागला, तातूंत कांयच तथ्य ना. पर्वरीचो मंत्री रोहनाचे आरोपांचेर जाप. पयलीं खंय आनी कोणाच्या फाटल्यान लागिल्लो, आतां आपल्या फाटल्यान. गिरीशाक कोणें सिरियस घेवपाची गरज ना. गिरीशाक खंय फायनान्स करपी आसात, ताणें पर्वरी फायल्स काडूंक जाता. सकाळी हेल्थ चेक करून आयलो जाल्यार विचार पयलो सोडियम लेवल चेक कर आनी मागीर उलय आमकां. तेणी केलें म्हणटा, आतां परत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. खंयचे गजाल्यो कितें कितें विचारलां आज आनी कितें जालें आसतलें, कितें जालां तेणी म्हटलें की जे क्रायम्स पर्वरी घडटा तेजे सगळे पर्वरी फायल्स पिक्चर काडपाक ताका कोण आडोवंक शकता. प्रोड्युसर ताका फंड भरपूर मेळटा तसले प्रेस कॉन्फरन्सीस बी घेवपाक. ताणें पयलें कितें मेळटा तातूंत हेल्थ पयलो चॅक करून घेम सांग, मागीर फुडलें पळय. आनी पर्वरी कित्याक स्पेसिफीक हें करता ताका कोणें सांगलां आसतलें तें पर्वरीच घे म्हणून, कित्याक पयलीं खंय तरी तेवटेन गेलो, मागीर खंय तरी मदीं आयलो, मागीर आतां हांगा आयलो, फाल्यां आनी खंय वतलो. सिरियस घेवना करता, सोडियम लेवल चॅक करपाक. सर कितले सिरियस एलिगेशन केला sir? Anybody can stop anybody. Allegations करप आनी मागीर पान बंद करप आनी मागीर दुसरें एलिगेशन करप, मागीर पान बंद करप, इलेक्शन येतकच लागीं येवप, मागीर नाच जावप, सिटां विकप न विकप, हे लोकांचे इल्ले धंदे जावन पडल्या. पूण तातूंत ते इतले पिशे जाल्या की सोडियम लेवल देंवतकच कितें उलयतात. I don't find it justified to reply to some Tom, Dicks and Harrys. If there are something, let them go ahead and do it. I don't know what allegations he has put. I have not seen the press conference. I am just coming out of my taxi. तुमच्या कडल्यान कितेंय प्रेस घेवं, instead of taking press, and he can do whatever he wants to do. The methodology of checking sodium vis-a-vis extortions are important for him to check. संवसारांतलो सगळ्यांत चड विश्वासू फुडारी म्हणून प्रधानमंत्री मोदी पयली सुवात राखून आसा. G20 उपरांत मोदीचें रेटींग वाडून 76%. ग्लोबल लिडर अप्रुव्हल सर्वेचें रेटींग बीजेपीन ट्वीट केलें. मेक्सिकोचो राष्ट्रपती आंद्रेस मॅन्युअल लोपेज ओब्रादर दुसऱ्या नंबरार, अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन 5व्या सुवातेर, सुनक, मॅक्रन, त्रुदो सगळे फाटीं. चवथीक उटंगाराचो अदमास, गोंयांत परत ऑरेंज अलर्ट. शेनवार आयतार 16 आनी 17 सप्टेंबराक गोंय आनी कोकणांत उटंगाराचो पावस पडटलो म्हणून वेधशाळेचो अदमास. लोकांनी बुट्टेच्या वाठारांनी वच्चें न्ही म्हणून आयएमडीची शिटकावणी. 115 ते 200 मिलीमीटर मेरेन पावस पडपाची शक्यताय. म्हयन्या उपरांत मान्सूनाचो कमबॅक. केंद्र सरकारान इंडियन एअरफोर्साक 12 सुकोय 30 मार्क 1 जेट घेवंक बावटो दाखयलो. डिफेन्स एक्विजिशन कावन्सिल डीएसीचो खरेदीक बावटो. 11,000 कोटींचो डील. हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स भारतात हे फायटर जेट तयार करता. आनीक 12 सुकोय 30 मार्क 1च्या ताफ्यान वायुसेनेची मार ताक वाडटली. केंद्राचो आत्मनिर्भर डिफेन्स मोहिमेक बुस्ट. कर्नाटक सरकारान कर्नाटक एक्सायज खात्याक वर्साक 36,000 कोटीचे रेव्हेन्यू टार्गेट दिलां. चोरयां गोंय बनावटीचो सोरो कर्नाटकांत व्हरतल्यांचेर कारवाय करची म्हणून आदेश कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सिद्धरमय्यान काडलो. कर्नाटक सरकारान आबकारी विभागांतल्यान एकूण 36,000 कोटी रुपयांचो महसूल गोळा करपाचे टार्गेट केलेलें आसा. ताका लागून गोव्यांतल्यान ज्यो कर्नाटकांत दारू तस्करी जाता तेजेर कडक कारवाई करपाचो निर्णय घेतिल्लो आसा. तेज्या खातीर गोवा बॉर्डरीचेर ज्यो चेकपोस्ट आसा त्या चेकपोस्टाचेर बंदोबस्त ठेवून आनी येणाऱ्यो प्रत्येक गाडयेच्यो चॅकिंग करून त्या गाडयेंतल्यान दारूची गोव्याच्या दारूची तस्करी जाता काय ना हेजी पाहणी करपा खातीर सगळ्या बॉर्डरीचेर आशिल्ल्या सगळ्या चेकपोस्टाचेर पोस्टांकां ऑर्डर दिल्ली आसा. ताका लागून आयज आनमोड हांगासर गोंयसून गाडयो येता त्या गाडयेच्यो मोठ्या प्रमाणात चॅकिंग चालू आसा. आनमोड हांगासर आबकारी पोलीस आबकारी निरीक्षक आसात महेंद्र नाईक यांच्या मार्गदर्शनाखाली मोठ्या प्रमाणात पाहणी चालू आसा. मेरशे येवपा आशिल्ले युनिटी मॉलाक गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजयान खर विरोध उक्तायला. युनिटी मॉलाक विरोध ना, मात मेरशे नाका, सरकारान दुसरे कडेन सुवात पळोवची, विजयाचो सल्लो. सरकारान शेत जमीन खारफुटी सांबाळूंक यत्न करचे, ती मारची न्ही म्हणून विजय उलयलो. गरज पडल्यार कोर्टात वचपाची शिटकावणी. सरकाराचो युनिटी मॉल बांदपाचो प्रस्ताव मेरशे 20,000 स्क्वेअर मिटर शेती जमनी आनी 75,000 स्क्वेअर मिटर मॅनग्रूव्ह त्याच्या खातीर काबार जातली हो प्रस्ताव ओपोज करून हांवें चीफ सेक्रेटरीक एक लेटर आज बरयल्लें आहा. मेरशेचे लोक ह्याच दिसांनी एक केस कितले वर्सांच झगडून एक प्रोजेक्टाक जी शेतान जाताली ती केस ते मेरशे आनी सांताक्रूजचे लोक जिखिल्ले आहा. आतां सरकार युनिटी मॉल हाडटा, युनिटी मॉलाक म्हजो ओपोजिशन ना. हांव म्हणटा की आनी खंय तरी तो प्रोजेक्ट व्हरचो, तो थंय व्हरचो न्ही इतल्याच खातीर कित्याक मॅनग्रूव्ह म्हणटा ते जे आहा हे एक प्रोटेक्शन दितात आनी मॅनग्रूव्ह is protected. Mangrove तुज्यान काबार करूंक जायना. ह्या दिसान जर तुवें पळयलें जाल्यार थंय कितलेच मॅनग्रूव्स पॉयजन करून काबार जाल्ले आहा अशें दिश्टी पडटा. जाल्यार कोण तरी आजून एनजीटीन वतलो आनी तो प्रोजेक्ट तसो केन्नाच एप्रूव जावंक शकचो ना. चवथीक भेसळी स्वीट्स एफडीएचे टिमीन 280 किलो खोदाल बल्क स्वीट जप्त केला. 220 किल खोदाल हाडपी ट्रक जप्त केलो. ताचो स्वीट्सांक वापर, स्टॉकाचेर म्हायती सारकी ना, एफएसएस कायदो मोडलो म्हणून कारवाय, ट्रक जप्त. नावेली बॉम्बे स्वीट मार्टाचेरूय धाड, थंय 60 किलो खोदाल जप्त केले. एकूण 50,400 रुपयांचे 280 किल खोदाल जप्त. सत्तरीत झाडांनी म्हणटा थंय चोरिल्ल्या 16 पाशाणी मूर्तींतल्यो 14 पाशाण मूर्ती मेळ्ळ्यात. त्या वाठारांतल्या रानांत चोरिल्ली पाशाणां मेळ्ळीं. देवदेवींच्यो पाशाणां चोरल्यात म्हणून वाळपय पुलिशे कडेन थळाव्यांनी बुधवारा कागाळ केल्ली. उपरांत पुलिसांनी सोद मोहीम सुरू केल्ली. पाशाणां आशिल्ली थंय परत व्हरून दवरतले. तुमकां खबर आसतली की प्रुडंटार काल तुमी न्यूज पळयली आसतली की सत्तरी तालुक्यांनी असो इन्सिडंट घडलेलो. झाडांनी कृष्णापूर वाटेन जे झाडांनी गांव आसा त्या झाडांनी जी पाशाणां आसली ती 16 पाशाणां मिसिंग आसली म्हणून वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर एक अननोन मनशाचेर कंप्लेन रजिस्टर जाली आनी इमिडिएटली आफ्टर जेन्ना कंप्लेन रजिस्टर जाली तेच्या उपरांत वाळपय पुलीस डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी सर्च ऑपरेशन स्टार्ट केलें की खरीच थंयसर पाशाणां मिसिंग जाल्या काय ना. आनी ते जेन्ना आयज फूल डे तेंच्यांनी वचून जेन्ना सर्च ऑपरेशन केलें तेन्ना ती जी पाशाणां आसा ती पाशाणां मेळिल्ली आसा. ज्या जाग्यार जी पाशाणां आसली त्या जाग्या वयली कोणी तरी उखलून मातशें पयस एक रानान वचून ती पाशाणां थंयसर जेन्ना पुलिसांनी सोदले तेन्ना तांकां थंय मेळिल्ली आसा. पुलिसांक जेन्ना विचारलें जेन्ना आमकां चवकशी केली तेन्ना तेंच्यांनी सांगली की 14 पाशाणां टोटल मेळ्ळ्या म्हणून सांगला. कितली पाशाणां मिसींग आसली हाचो रिकॉर्ड ना. लोकां कडल्यान आमकां कळ्ळें की टोटल 16 पाशाणां म्हणून आनी पुलिसांनी सांगलें की 14 पाशाणां रिकवर केला म्हणून. ही पाशाणां कोणें चोरली किंवा त्या जाग्या वयल्यान कोणें हालयली आनी कित्याक लागून हालयली हाजो पर्पज अजून स्पश्ट जावंक ना. हाज्या फाटल्यान जे कितें कारण आसा ते पुलीस इन्वेस्टिगेट करीत आसात. पण ही जी पाशाणां आसा तितूंतली 14 पाशाणां आयज मेळिल्ली आसा आनी परतून ती त्या जाग्यार हाडून ती बसोवपाची आसा. सत्तरीच्या प्रुडंटा खातीर कल्पेश कामत. गोंयच्या 25 राशन दुकानांचेर गरजेभायर राशन कोटा. कांय दुकानांनी कोटा कमी मेळिल्ल्यान नागरी पुरवण खात्यान कारणां दाखय नोटिशी काडल्यात. मंत्री रवी म्हणटा कारवाय चल्ल्या. चवथी आदीं लोकांक तांदूळ गळ दिवपाचो यत्न. सोसायटीचेर नजर दवरूंक नागरी पुरवण खात्याचे इन्स्पेक्टर भोंवतात म्हणून रवी सांगता. जो पर्यंत म्हाका रिपोर्ट येयना तेजो म्हायती डिटेल आमी घेतल्या. हांवें सांगलें म्हागेले सेक्रेटरी सांगला ती डिटेल म्हायती घे म्हाका कळ्ळें म्हणून. आनी तेजे नंतर हांव तुमकां सांगता कितें जालें तें फाल्यां सांगता. कितें आयज बाबा कितें जालां कितें हें जालां बाबा तांदळाचें कितें जालां प्रॉब्लम जाला कितें जालां आमी रोखडे एक्शन घेता. आनी आमी सगळे आतां आमी आतां कोणा कडेन एक्सेस तांदूळ आनी कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी आमचे इन्स्पेक्टर भोंवतात. आमी सगळे रेट स्कॉट केला आनी सगळे सोसायटीन भोंवता आनी सगळे सोसायटी आमी चॅक करता. तांदूळ चॅक करता कितें गुदांव पडटा आनी खंय कितें लागलां सगळें तेजें चॅक करता आनी त्या प्रमाणे आयज आमी रेशन कार्ड आनी तांदूळ हे दिता. सो चवथी पयलीं कोटा सगळ्यांक पावतलो म्हणटा? कोटा सगळ्यांक कोटा मेळटलो आनी सगळ्या कोटा तशें हें जावपाना. आनी हे गरिबांचे गरीब आसूं ए वाय आनी अन्न योजना जी आसा अंत्योदया ती सुद्दां तितून तांकां तांदूळ मेळटा. सगळ्यांक मेळटा गरीब लोकांक सगळ्यांक तांदूळ मेळटा. आमी रोखडे शिकता टायम तांकां टायम काडना. आनी हे सांगता चड लोकांक चवथीची चवथ आसा चवथीची लोकांची चवथ साजरी जावपाक जाय बरी जावपाक जाय. गोंयच्या 25 वर्साच्या ब्रेन डेड डिक्लेअर केल्ल्या पेशंटाक लागून 4 दुयेंतीक जीवदान मेळटलें म्हणून जीएमसीच्या डिनाची म्हायती. ह्या पेशंटाच्या फामिलीन ऑर्गन डोनेशनाचो निर्णय घेतिल्लो. किडनी जीएमसी आनी गोंयांतल्या हेल्थवेक जाल्यार हार्ट आनी लिव्हर चेन्नयच्या एमएफएन आनी दिल्लीच्या आर्मी हॉस्पिटलाक दितले. गोंयांत जावपी नॅशनल गेम्साच्या फाटभुंयेर गोंय नॅटबॉल एसोसिएशनाची बरी प्रॅक्टीस चल्ल्या म्हणून अध्यक्ष शुभम नार्वेकार उलयलो. सद्याक तांकां प्रॅक्टिसेक खंय फोंडेचो इंडोर स्टेडियम दिला. गोंयांत एक तरी पुराय स्टेडियम 8 वरां खातीर नॅटबॉल प्रॅक्टिसेक दिवचो म्हणून नार्वेकाराची मागणी. सगळ्यो जायत्यो सुविधा मेळटा म्हणून भुरगे सातिस्वेत. इन्फ्रास्ट्रक्चर काही कमी वेळान ताणें जी घडोवन हाडली गोंयांत आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीन अशें करून हांव मागता जी सुविधा आयज पर्यंत आमकां मेळ्ळ्या फक्त नॅशनल गेम्सा पुरतीच उरपाक जायना की हेज्या फुडें सुद्दां वचून की जे बाकीचे ओपन नॅशनल आसतले स्कूल नॅशनल आसतले थंयूच अशेंच ह्याच प्रमाण मोठ्या प्रमाणान भुरग्यांक सुविधा मेळची. सरकारान हो इंडोर स्टेडियम दिला पळय तसोच एक परमनंट व्हेन्यू म्हटल्यार हो आयज ऑलिम्पिकान गेम आसा नॅटबॉल सो तुजी आमकां ऑलिम्पिकान आसल्या कारणान एक परमनंट व्हेन्यू म्हटल्यार एक दिसान एक 8 वरां गोंयची दिसाची 8 वरां गोंयान फक्त नॅटबॉल खेळपा खातीर एक परमनंट एक व्हेन्यू आसचो. प्रॅक्टीस जी चालू ती बरी चालू आसा. फेसिलिटीज बीन बरी मेळ्ळा आमकां ह्या फावटी. इंडोर कोर्ट बीन गावला. सो कोचीस बरे हार्डवर्क करता टीम बरी आसा. So everything is going well. Hope so we will get a medal this time. चल्ला बरी प्रॅक्टीस चल्ला आनीकूय बरी मेळटली फेसिलिटीज आमकां. आमचो डे कॅम्प चालू आसतलो फॉर फाटले 1.5 म्हयन्या खातीर आनी आतां आमचो रेजिडेन्शियल कॅम्पूय स्टार्ट जाल्लेलो आसा. आमची प्रॅक्टीस खूब आमी एफर्ट्स घालता खूब डिटरमायंड आसा सो that आमी मेडल ह्या फावटी आमचो टार्गेट आसा गोल्ड मेडल घेवपाचो गोंया खातीर. गव्हर्मेंटान उपलब्ध करून दिवंक जाय त्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज तांकां उपलब्ध करून दिल्ल्यो आसा. बरोपैकी ग्रावंड इंडोर ग्रावंड तांकां हांगा अवेलेबल करून दिल्ले आसा. जायते प्रॅक्टीस करून भुरगे डेली हांगासर येवन कोचिसूय तांकां त्या प्रमाणे मेळ्ळें आसा. आनी सगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर अजुनूय समज जर गव्हर्मेंटाक कितें जाय जाल्यार तें निश्चीत म्हाका दिसता तांकां गव्हर्मेंट दितले. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. Website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.